आनी जर तर कितेंच आमचे ह्या देव मंदिराक आमचे आवयक कितें जालें जाल्यार आमकां ओगी रावंक केन्नाच पडना. प्रादेशीक आराखड्याचेर चर्चिल आलेमावूय उलयलो. जेन्ना म्हजी इगोर्ज 400 वर्सांची इगोर्ज जे हात लायता, जे म्हज्या गांवच्या लोकांची जायती घरां पळोवपाक वयता, हें म्हज्यान पळोवपाक जायना म्हणून हांवें हे बिलाक सपोर्ट केला. आनी तेन्ना हांवें ह्याच मिनिस्टराक विजय सरदेसायान सांगलां, हें हांव तुमकां सपोर्ट करता, पूण तूं हें काम करून दितलो. आनी तेणें हांव उतर दिलें जे हें तुमचें कितें जालां 16 तारखेर आपूण हें सगळें काडून दाखयता म्हणून उतर तेजें ह्या म्हयन्याच्या 16 तारखेर सगळें तो क्लियर करतलो पाद्रीगार, हें हांव तुका आश्वासन दिता. प्लान आपूण करूं ना, प्लान सामको बाबत ना, मात चुको आसात ते सुदारू येता म्हूण टीसीपी मंत्री उलयलो. म्हळ्यार एक्झॅक्टली एक आठवड्यान 7 दिसांनी आमी लोकां मदीं आयिल्ले आहा. लोकां मदीं आयल्यार लोकांक कितें जाय तें करपाक, आनी म्हाका दिसता लोकांक जाय तें करप म्हळ्यार खरें एक लोकांचो सरकार हें आमी सिद्ध करून दितात. मिकी पाशेकोक मात प्लान आनी टीडीआर दोनूय मानवल्ले ना. Let me tell you, चर्चिलान काल स्टेटमेंट केला आपण बिला पास बिला सपोर्ट केला म्हणून. ओके, अगो चर्ची लागून त्या टीडीआर बिलाक आनी चर्चीक कांय लागना. चर्चीचो इश्यू आहा तो रिजनल प्लॅन 2021. My demand, this government should not misguide people of Goa. प्रुडंटा खातीर सावयो डायस आनी भीमा पाटील.